आम्ही जेन्ना नरेन सावयकार एक्स एम पी आनी बीजेपीचो वायस प्रेसिडेंट ताजो स्टेटमेंट पळयलो पयलीं म्हणल्यार खूब दुख्ख जालें की इतलो हायली एज्युकेटेड लिडर आनी एक्स एम पी जो टॅक्स पेयराचे पयशांचेर पेन्शन घेता आनी जगता तो जे युवक जांचो फ्युचर आज धोक्यान आसा जे आपले फ्युचरा खातीर प्रदर्शन करताले पिसफुली आझाद मैदानाचेर जे सरकाराक प्रश्न विचारताले आपल्या फ्युचरा खातीर आनी देशाच्या फ्युचरा खातीर हांकां ताणें टर्मायट म्हणून संबोधीत केलें जाल्यार ते गजालीचो आमी निशेध केला. आमी बीजेपीचो जो प्रदेश अध्यक्ष दामू नायक आसा ताका आनी मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताक कित्याक दोगूय शिकलेलो असल्या कारणान तांकां हांव इन्वायट करतां. तांच्यांनी तें इन्विटेशन म्हणून घेवचें, चॅलेंज म्हणून घेवचें, जायते जाग्यार जायते वेळाचेर गोंयच्या मुद्द्याचेर डिस्कशन आनी डिबेट करुया. जे डिस्ट्रक्शन ऑफ एनवायरमेंट आसा, कॅश फॉर जॉब आसा, अनएम्प्लॉयमेंट प्रॉब्लेम आसा, भ्रश्टाचार आसा, डिविजन ऑन द लायन्स ऑफ रिलिजन आसा आनी वेगवेगळे मुद्दे आसा हांचेर डिस्कशन करुया आनी गोंयच्या लोकांक डिसायड करूनी की जे युवक काल प्रोटेस्ट करताले ते टर्मायट्स काय हे बीजेपीचे जे मंत्री आज गब्बर जाल्या लूटमार करून ते टर्मायट्स ते. कित्याक आज बीजेपीची जो इनसेन्सिटिव्हनेस आसा ती नरेन सावयकाराचे मानसिकतेन आमकां जी दिसल्या, जी कॉलोनियल मानसिकता आसा, जी डिक्टेटोरियल मानसिकता आसा. जेन्ना ब्रिटिशाच्या वेळार लोक देशाच्या स्वातंत्र्या खातीर प्रोटेस्ट करताले तांकां ब्रिटिशांकूय तेन्ना ते लोक किडे आनी मोकडे कशे दिसताले जशे आज नरेन सावयकाराक दिसता. जाल्यार हाजे फाटभुंयेचेर म्हाका दिसता की जे दुख्ख आसा एका एग्जामीक मल्टिपल टायम प्रिपेर करपाचें तें फक्त ते स्टुडंट्सांक कळटलें, ताजे आवय बापायक कळटलें जी आपले भुरग्यांक सफर जातना पळयता, परत परत शिकून स्ट्रेस घेतना पळयता आनी स्पेशली जी आवय बापूय हू हॅव लॉस्ट देअर चिल्ड्रन जांच्यांनी भुरग्यांनी सुसायड करून तांचो जीव गेला त्या आवय बापायक कळटलें. हे बीजेपीचे लोकांक जे सत्तेचे धुंदीन टायट आसा, जे मस्त आसा आनी जांकां एरोगन्स तकलेक बसल्या ही दुख्ख तांकां केन्नाच कळचें ना. Next time should apologize. Not just Naren Savikar, BJP has to apologize because see, Naren Savikar, if he had made those remarks in his drawing room or his bedroom or his bathroom, it was none of our business. He has made public statement. He is a public figure. He is a public entity. Being a ex-MP, he is drawing the pension from the taxpayers' money. He is the vice president of the ruling party BJP. So apology from Naren Savikar will not suffice. The apology should come from the BJP leadership or else it will further be confirmed that the mindset that the Naren Savikar comes from, the colonial, the dictatorial mindset, the BJP is in sync with the similar mindset and then the rest is for the people to decide because we are giving them 24 hours deadline or else as our Rahul Gandhi's leader Rahul Gandhi says, डरो मत to every youth and every student. Congress party firmly stands with you. We will launch an agitation to protect the respect and dignity of our students and our youths. Mindset BJPची clear cut दिसता. This was not expected from educated man and senior advocate नरेन सावयकर. ताणें युवकांक, गोंयचे युवकांक, देशाचे युवकांक जे आपल्या हक्का खातीर झगडटात, जे काल दिल्ली आशिल्ले, गोंयान आशिल्ले, सायलंटली प्रोटेस्ट करताले, तांकां तुमी टर्मायट म्हणटा. एबीव्हीपी आनी बीजेवायएमच्या युथांकूय दॅट मिन्स तांकांय टर्मायट म्हणला तुमी. सो हांव हे बीजेपीचे युथांक आनी एबीव्हीपीक विचारपाक सोदता, आतां तुमी खंय न्हिदल्या? आतां तुमी कित्याक उलयना जेन्ना युवकांक तुमचोच लिडर, तुमचोच वायस प्रेसिडेंट, तुमचोच एनआरआय कमिशनर, तुमचोच एक्स एमपी जेन्ना युवकांक, गोंयचे युवकांक टर्मायट म्हणटा, तुमी कित्याक न्हिदला? तुमी काय हेजेर कित्याक तांकां कंडेम करना? बाब सुनील गावटणकरान सांगिल्ल्या भशेन आमी 24 वरां दिता, 24 hours for this for Bab Naren Savikar and BJP leadership to apologize. If they do not apologize, we will have to hit to the streets. We will have no option. कित्याक युवकाचो प्रश्न आहा, युवक म्हणटा ते गोंयचो फ्युचर, गोंयचो फुडार. तुमी आनी एक प्रश्न हांव तांकां करपाक सोदता की तुमी जर आमकां टर्मायट म्हणटा, युवकांक, स्टुडंट्सांक, जेन झींक तुमी टर्मायट म्हणटा जाल्यार जेणे आमचे दोंगर विकले, जेणे आमच्यो न्हंयो विकल्यो, जेणे आमची जमीन विकली, जमीन खाली, व्हडले व्हडले इंडस्ट्रियलिस्टां विकली जमीन, तांकां कितें म्हणटले तुमी? हू आर दे? तुमी सांगा, हो प्रश्न तुमकां आतां. हू आर दे? सो 24 hours we are giving you. You have to apologize to the youth of Goa and the youth of the nation. If not, we are going to launch a strong agitation against you. Yesterday we have seen a mega protest. The youth came on the road. Yes. यूथ आम्ही काल सकाळी सुद्धा यूथ हॅड कम ऑन द रोड. आम्ही सकाळी ते गेल्ले आझाद मैदानाचेर अँड ऑल्सो यूथ काँग्रेस अँड एंटायर काँग्रेस फॅमिली वॉज देर. वी ऑल्सो गेव देम फूल सपोर्ट अँड सेड वी आर देर विथ युअर.
काल आमी आशिल्ले बशिल्ले काल थंय. What he has said, that is our point. What happened yesterday is the youth who had gathered over there were not like BJP gathered crowd with samosas and batatoda. Those were youth students who are concerned for their own future, who are concerned for the nation future. They had come on their own, they had come voluntarily, and the vice president of the BJP humiliating them, labeling them as termites is something not just shocking but disgusting. That is the reason why we have demanded that BJP should apologize within 24 hours.